मुरगांव पुलीस स्टेशन डेकोरेशन पळयात। आमी आज पुलीस स्टेशनार आयल्या। आज आमचो दीस आसा गणपतीचो चवथो आनी ह्या चवथ्या दिसाक आमी आयले हांगासर सगळे पुलीस स्टेशन। एक 4 पुलीस स्टेशनाचेर तरी तुमकां दर्शन करचें करोवचें अशें म्हणून आयले। देवाची पुजेची तयारी चालू केल्ली आहा। लेडीज पुसी देवाक आतां आरती बिरती करतले, अगरबत्ती लायता। पाया पडटा देवाक। सगळी तयारी जाल्ली आसा आनी आतां आरती जातली थोड्या वेळानूच। पळयात तुमी मुरगांव पुलीस स्टेशना वयलो गणपती। वास्को पुलीस स्टेशन अकरा दिसाचो गणपती। अकरा दिसाचो गणपती वास्को पुलीस स्टेशन। पळया पुजा अर्चनाची तयारी चलयल्या। देखावो कितलो सुंदर केला, तुळस केल्या पळयात। आनी हे सगळे आमचे वास्कोचे भुरग्यांनी पीसी हवालदार PSI सगळे मिळून कितले सुंदर हे घर दाखयला। आनी हे राजांगणान हो गणपती बसला आनी तितून ही तुळस कितले सोबीत दिसता। पळयले तुमी। पुलिसूच अशें म्हणून न्ही, भायले लोक सुद्दां ह्या देखाव्याक पळोवपाक मुद्दम येतात। आनी पळया गणपती कितलो सुंदर सुंदर। पहिले हेंच्यांनी ती एडवर्टायजूय बी लायल्या। पयशे सगळ्या लोकांचे हे जाता ते बरें केलां पळय। तयारी चल्ल्या खंय आरतीची घुमटीची आतां आरती चल्ल्या खंय। आतां आरती जातली। पयल्या हो केदोळ्ळो राजा हेजो मुकूट पळया, जे सिंपल सादे ही माटोळी। नऊ दिसाचो गणपती वेर्ना पुलीस स्टेशन। तुमकां पळय आतां सकाळच्यान आमी भोंवली। सकाळीं आमी गेली बोगदा पुलीस स्टेशन। थंयसरले तुमकां आमी व्हिडियो दाखयलो थंयसर कशें सजयला। आनी त्या बोगदा पुलीस स्टेशनाचो PI आसा पळय तेणें तुमकां सगळ्यांक 10व्या दिसा गणपतीच्या 10व्या दिसा सत्यनारायणाची महापुजा आसा म्हूण सांगल्या। आनी तुमकां येवपाक सांगला तेंच्यांनी आनी महाप्रसाद घेवपाक आनी देवाचें दर्शन घेवपाक। हांवें तुमकां ऑलरेडी तेजें दर्शन दिलांच। तशेंच मागीर तशें काडलें आनी हांव वास्को येयलें। वास्को हांवें पळयलें तेंचो तो देखावो जर तुमी पळयशात, वा वा सुंदर देखावो केला। आनी हो देखावो पळय आसा न्ही, व्हडलें घर दाखयलां आनी त्या घरा मदीं तुळस दाखयला, राजांगणाचें घर केलां। आनी तो देखावो पळोवपाक न्ही खरेंच समाधान दिसलें। आनी वैभवान कितें सांगलें, गणपतीच्या 9व्या दिसा म्हणपाक लागलो आमची पुजा आसा सत्यनारायणाची, तेन्ना तुमी सगळ्यांनी जेवपाक येवचें अशें तेणें तुमचे कडेन विनंती केल्या। महाप्रसाद खावपाक तुमी येवचें। तशेंच आमी काडलें आज आनी आतां आमी वेर्ना आयलीं। वेर्नाचोय गणपती तुमकां आमी दाखयलो। आनी ह्या गणपतीक आतां हांगासरलो जो PI शिरोडकर आसा तेणें तुमकां सांगला तेजो 9 दिसाचो गणपती आनी तेणें 8व्या दिसा सत्यनारायणाची पुजा आसा म्हूण सांगला। गणपतीच्या 8व्या दिसा वेर्ना पुलीस आसा म्हूण सांगला पुजा। तेन्ना तुमी सगळ्यांनी जेवपाक म्हणजे महाप्रसादाक येवपाचें, सत्यनारायणाच्या पुजेक आशिर्वाद घेवपाकूय तुमी येवचें अशें म्हणून सगळे PIनी तुमचे कडेन मागल्या।
बोगद्या वयल्या मागल्या, वास्कोच्या मागल्या आनी हांगासरल्या वेर्णाचे म्हणा हांवूय तुमचे कडेन मागता. सद्या आमचे कार्यक्रम चल्ल्या ते आमच्या गणपतीचे आनी आमी व्हडल्या उत्सवान कोणागेर जेवपाक वयता आनी खरेंच खुशालकाय दिसता. आनी ह्या पुलिसांनी आपली आपली मेहनत करून घरा कडेन आसतना सुद्दां गणपती ते लोक हांगा सार्वजनीक कशी गणपती करतात आनी लोकांक प्रत्येक गोंयाचे खुबशे पुलीस स्टेशनारी अशें आसा की गणपती दवरतात आनी मागीर लोकांकूय जेवपाक दवरता, पुजा बिजा आसता. तुमी तेजो स्वाद घेवचो आनी गणपतीचो आशिर्वाद घेवचो आनी पुलिसांक सदांच कितें अन्याय जर करता जायत हेज्या विरुद्ध तुमी आवाज काडचो आनी पुलिसांक सपोर्ट करचो अशें आमी मागता. आनी देवा कडेन तांकां आमकां राखपाक लागून आमकां बरें हें करपाक लागून म्हणजे जो आमचेर अन्याय करता ताका लागून तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी तांकां बरी बुद्द दिवची आनी कोणाकूय अन्याय करूंक तेंच्यांनी दिवचें न्हू. सगळ्यांचेर कायदो सारको तेंच्यांनी लावचो अशें म्हणून देवा कडेन मागता. तांकां आरोग्य मागता कित्याक तेंचीय बी भुरगीं बाळां आसा तेंचेंय आमी आरोग्य मागता आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदां हुनहुनीत परबी बी दिता आनी गणपती बाप्पा मोरया म्हणटा.